ट्युरिझम खात्याचे रिटर्न परमिशन ना तरी काय ऑनलाइन बुकिंग करून गोया भायले ट्युरिस्ट येवन गोयच्या बिचार स्पोर्ट्स ॲक्टिव्हिटी करतात, थळावे ऑब्जेक्शन घेतात, पुलिसांक आपयतात. पुलिसांक कळटा कसलेच परमिशन ना. करंजळी बिचा वयली ही घडणूक भायल्या भायर परमिशन दिवपी एजंटाक सोदून काढात आणि खर ॲक्शन घेयात, ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान मागला. आओ जाओ गोंय तुम्हारा नावाचे नाटक बरेच तेंपासावन गोंयांत चलता. गोंयच्या पर्यटन मळार त्याचो अनुभव येता. भारतात कोणे खंय वचपाचे, भोंवपाचे वा रावपाचे अधिकार राज्य घटनेन दिल्या, पूण तेच्यो कांय मर्यादा आसात, नेम आनी कायदे आसात. करंजळे गोंया भायल्या ट्युरिस्टांनी हे नेम, गोंयचे कायदे फाटीर मारपाचो यत्न केलो. करंजळे जे घडले तेतून ट्युरिझमांतल्याच एजंटाचो हात नामू कोणय आसूं, थळाव्यांच्या पोटार पांय दवरून स्पोर्ट्स ॲक्टिव्हिटीज खंयचेच परिस्थितीन खपोवन घेवं नाकात, काँग्रेसचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान मागला. काराजाले बीचेर एक वॉटर स्पोर्ट्स ॲक्टिव्हिटी चालू आशिल्ली आनी आमचे काराजालेचे लोक आयले थिंगा आडावपाक. नुस्तेकार, रांपोणकार आनी लोकल्स आयिल्ले आनी तांकां आडायताले ते आनी ते लोकांनी ऑब्जेक्शन काडलें आनी म्हणलें सगळें आमचें बीच बंद केलां आनी एक कितको वॉटर स्पोर्ट्स चलता हिंगा. मागीर इतले प्रोटेस्ट जाले देखून मागीर पुलीस आयले आनी पुलिसीन तें बंद केलें, कित्याक तांकां थोडें परमिशन नाशिल्लें म्हणून. आतां हें सगळें आयकून हांव चिंतपा पडलो, हें कितें जालां आनी आमच्या लोकांचे डिमांड सामके ना जाल्या. हांव चिंतालो. एक याद दवरूंक जाय आमी, ते आमचे रांपोणकार आसात, ते आमचे नुस्तेकार, आमचे लोकल गांवचे लोक आहात ते तेंगे धंदो कोत्तात थिंगा, ते येतात थिंगा प्रायर येतात. तुमी सगळे वॉटर स्पोर्ट्स केले जाल्यार आनी कितें उरतलें आमचे गोंयकाराक. आनी तूं तेंगे धंदो बंद करूं सोद जाल्यार, काबार करूं सोद जाल्यार आमचे गोंयकार आनी खूंय वयतले. कितले वर्स जाले सरकार ट्राय कोत्ता ते काराजाले बीच स्ट्रेच वॉटर स्पोर्ट्स नोटिफाय करपाक आनी लोकल सदां ऑब्जेक्शन काडटात. म्हाका दिसता सरकारान पयलें हें चिंतूं जाय लोकांचें. फकत ट्युरिझम म्हणपाक चिंतपाचें न्ही. आमी पासून रावता थिंगा आनी आमच्या लोकांचे पासून चिंतपा जाय. मागीर हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिझमा फोन केलो कन्फर्म करपाक की परमिशन आहात ओ नात, नाल्यार बेश्टे म्हाका बरें लागना विडियो काडपाक आनी कोणा बेश्टे आरोप करपाक. सो डायरेक्टरान म्हाका सांगला, सर हें बंद केल्लें कित्याक कोणाचें परमिशन ना, एक एप्लिकेशन पासून आमकां आयलो ना आनी एप्लिकेशन ना देखून आमी बंद केलें. म्हूण ट्रॅफीक PIन आमकां एक हें दिलां आनी ते ट्रॅफीक PIन धाडले ते आमी त्या प्रमाणे एक्शन घेतलें. हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिझमा सांगलां ट्रॅफीक पुलीस दितलो तुमकां अबावट व्हेकल्स. ते गाडी येयले ते बिचेर आनी तुमी जाणात आमी एसेंब्लीन एक बील पास केला ते गाडी बिचेर येवपाक दिवपाचें न्ही म्हूण. आनी हांवें विडियोचेर पळयला हे व्हडले व्हडले दादा अशे येताले ते गाडी घेवन सगळे भायले नंबर प्लेट बिचेर येताले. सो हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्युरिझमा सांगला एक गाडीचे ते सेपरेट म्हूण मेन हिशोब कितें प्रोग्राम कार्यक्रम करपाक थिंगा कॉम्पिटिशन करपाक तेजें परमिशन तुमकां आशिल्लें तुमकां मागलोलें ना म्हणलां. हांवें म्हणलां तें परमिशन ना जाल्यार तुमी तो एक्शन घेवपाक जाय. कोणाचेर तो ऑर्गनायझराचेर. आनी चिंत तूं हो गोंय येता आनी आमगे गोंयचे बिचीचेर हें फंक्शन करूंक सोदता, एक प्रोग्राम करूंक सोदता. PIन सांगलां म्हाका ते ऑनलायन बुकींग येयल्लें खूंय तांकां आनी ऑनलायन बुकींग करून लोक आयिल्ले थिंगा. हेजेर म्हाका प्रश्न कितें येता मनान, आमचे गोवा पुलीस तुमगे स्पेशल ब्रांच क्रायम ब्रांच म्हूण आसा, तुमगे CID म्हूण आसा. CID कितको खबर नाशिल्लें हो प्रोग्राम जातलो म्हूण. CID कितको न्हिदून आशिल्ले. पणजेचे CID खूंय गेले आनी पणजेचे CID फकत बिजी आहात WhatsApp, Facebook आनी आमगे Instagram पळोवपाक. कोणाको आमी गेले, कोणाको बसले, कोणाको जेवले आनी खूंय कोण आमगे घरा आयले इतलें पळोवपाक आनी रिपोर्ट दिवपाक. आनी स्पेशली बायलो येता तेन्ना हिंगा गोंयां करपाक म्हणल्यार कोण आसतलो फाटल्यान
एक एजंट आसतलो तेंचो सांगपा तूं कर हांव पळयतां आनी हो एजंट कोण टुरिजम डिपार्टमेंट कनेक्टेड आसतलो आयदर टुरिजम डिपार्टमेंट ऑफिशियल ऑर कनेक्टेड विथ टुरिजम डिपार्टमेंट हांवें डायरेक्टराक सांगलां इन्क्वायरी कर तेकाय आपय आनी चॅक कर कित कोण तें परमिशन घेयलें कोणागे परमिशन घेयलें ओरल ऑर अदरवायज आनी कोणा पयशे फारीक केले ते आनी एक्शन घे म्हण